आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रत्मे सो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो. जेजू बाळकाक मान करू तशेंच ताणें केल्ल्या सर उपकारांक अर्घां जावन मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आयतीन जाल्या. कितलें सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता. ह्या उतरांचेर आमचो बरवोसो अपरिमीत जेजू बळकान येदळ म्हणसर आमकां सुद्दां सुनवेलां आनी की आमची सर तेसावा तो स्विकार करतलो, आमचे कश्ट आमचे तो पयस करतलो, आमकांय संतोश समाधान दितलो म्हणलें तें चिंतून हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. आज पोवी सभा भगवंत ग्रेगरी गोवळी आनीक इगर्ज मतेचो दोतोर हाचें स्मरण करता. 540 इसवेंत रोमान तो जल्मल्लो, 604 इसवेंत तो देवादी जाल्लो. दुर्बळ्यांचो अपरमीत तो मोग करतलो, तशेंच एक शिकपी मनीस जाल्ल्यान पुयत पुस्तका विशीं ताणें मुस्त लेखनां बरोवन समजणी आमकां दिल्या. अशें ताजें आमी स्मरण करतना आमी मागीर आज आमची जतन करतल्या सर गोवळ्यां पासून देव तांकां राखून दी. आनी तशेंच आमकांय आमच्या समुदायांत आमची जतन करूंक सोबार गोवळी आमकां मेळोवन दी म्हणी आमी मागया. हे मिसाचें बलिदान फावत परी आमी भेटोवचे खातीर आमची खालसा मनां नितळ करया. आमी केल्ल्या सर सुकी पासून सरेस्परा देवा लागचें आनी आमच्या भाव भयण लागचें बोक्सणें मागया. काळजान थांव दूख दरतल्यांक बोक्सणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सुमया काकुळतकर. सुमया काकुळतकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळतकर. क्रिस्ता काकुळतकर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सुमया काकुळतकर. सुमया काकुळतकर सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोक्सून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पोरजेक बऱ्या पडटा तें सगळें तूं तिका कोणवळ्यान दिताय आनी मोगान तिका सोलोवन व्हरताय. भगवंत ग्रेगोर श्रेश्ठ गोवळ्याच्या विनवणीन तुवें नेमलेल्या पवी सभेच्या वडिलांक आपली जबाबदारी पाळून तुजो जाणवाय सोत्मो दी. ह्या परी तिचे क्रिस्ती जिणेची सुदारप पळोवन तांकां सदांकाळ संतोश भोग हो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राज वर्सलेता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सां पावलून कोरिंथकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचो. भावा भयणीनो, तुमी कोणेंय आपणाक कसर ठकोवचें नाका. जर एकलो ह्या संवसाराच्या निमा प्रमाणे आपूण एक जणार म्हूण चिंतता तर नीज जावन बुद्वंत जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज. कित्याक ह्या संवसाराची जाणवाय देवा हुजीर एक पिशेपणचो सई.
पवित्र पुस्तक म्हणता बुद्धवंतांक आपल्या शिद्र्यांनी तो संपडावन घालता आणि तेंच पुस्तक परत्यान म्हणता बुद्धवंतांची चिंतना कितली पोकळ म्हूण सोमी बरो जाणा। ह्या पासत मनशा विशांत कोणेही बडाय चिंची न्हय, नीज जावन सकळी तुमचेंच पावल जावं अपोलो जावं कैफास जावं संसार जावं जिवीत जावं मरण जावं आतांचो वा फुडलो काळ जावं हें सगळें तुमचेंच, पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो। देवाचें उतर हें देवाचें उडुकार। सर्वेस्पराचे जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी क्रिस्तकाय। सर्वेस्पराचे जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी क्रिस्तकाय। सर्वेस्पराचे जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी क्रिस्तकाय। संसार आनी तांतले निवासी ही सगळे ताचेच, ताणेंच प्रितूम दर्या वयर स्थापित केल्या आनी उदकाराचेर तिका थीर करून दवरल्या। सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चढूंक मेळत, ताच्या पवित्र थळार पांय धरूंक कोण तो योग्य, जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ तस्करणांचो खंयच्याय बोंब्याक आपले काळीज उबारिना तसल्याक फावो। तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो, ताच्या सर्वंतरा देवाची कृपा तो जोडतलो। असली मनशां तुजे दर्शन मेळूंक आशितात, तुजे मुखमळ पळयूंक अत्रेकतात जाकोबाच्या देवा। सर्वेस्पराचे जय हालेलुया, सर्वेस्पराचे जय हालेलुया, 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 सर्वेस्पराचे जय हालेलुया, हे यार मेलुद गारिया, सोम्यां भक्तिन बंदिया, अर्गाता कामी दिव्या, गीता गावला सिया, सर्वेस्पराचे जय हालेलुया, सर्वेस्पराचे जय हालेलुया, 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 सर्वेस्पराचे जय हालेलुया। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो। भगवंत लुका परमणे येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। महिमा तुका सोमिया। एक दीस गेनाझरेत सरोवराच्या थडीसरशी जेजू उबो आसतना देवाचे उतर आयकोवचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडतालो। तवळ सरोवराच्या थडीक लागुल्ल्यो दोन दोणी ताणें पळयल्यो। पागी दोणींतले देंवोवन आपली जाळां धुताले, तांतलें एक दोणी सोडून ती सिमांवची दोण थडी तावन चिक्केशे मुखार सुटून रावूंक ताणें ताका सांगलें। उपरांत बसून दोणीर तावन सो लोकांक शिकोवंक दिवंक तो लागलो। ताणें उलोवंक जातच सिमांव सांगलें, दोण गूण उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरून तुमची जाळां देंवया। तर सिमांव म्हणालो, मिस्त्री सगळी रात आमी कसतल्या पूण आमी कांयच धरलें ना, तरी पूण
तुझ्या उतराचेर हांव जाळ दे वयता. जाळां उडयलींच मासलेची एक ओडली रास जाळां सांपडली आनी जाळां पिंजो जाली. तवळ दुसऱ्या दोणींत आसलेल्या आपल्या संगात्यांनी येवन आपणा कुमो करीशें तांकां हात भाशेन ताणें आपयलें. ते आयले आनी संगतां मेळून दोनी दोणींनी ताणी मासली भरली इतली की दोनी दोणी बुडोवंक चलयो. हें पळोवन सिमाओ पेद्रो जिजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणलो, म्हजे सरसिलो पयसर सुम्या, हांव एक फातके मनीस. ताणी धरलेले मासलेचे रास पळोवन तो आनी ताचे संगाती समेस्त विस्मी जाल्ले. त्याच परी सिमाओचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआवी विस्मी जाल्ले. तो जेजू सिमाओक म्हणालो, भियेनाका, ह्या फुडा तूं मनशाक पागतलोय. दोणी तडी हाडतस सक्कट सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. देवाचें उतर हें, वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगशनो, भावार्थाची प्रार्थना आमी मिसा वेळार म्हणटा आसतना पयले सुवातेर आमी मागचें आमच्या पाप सेबा खातीर, आमच्या बिसेबा खातीर, आनी तशेंच याजक धर्म भाऊ आनी धर्म भयणी खातीर. कित्याक विशेष काम देवान तांकां दिलां, तें ताणी बऱ्या तरान पाळोवंक आनीक जेजूची शुभवार्ता सगळ्यांक प्रसारूंक तांकां उर्बा मेळोवंक आमी सदांच तांच्या खातीर मागता. आयची शुभवार्ता ह्या विशयंत थोडी आमकां समजणी दिता, म्हणजे देव ताची शुभवार्ता परगट करूंक कोणाक आपयता, कित्याक आपयता आनी कशें तांकां तो तांचो तो पोस करता. भगवान जुआमच्या वांजलांत आवस्वर एक व्हड साळीस आनी दोन आंद्रे जेजूक मेळटस ही बरी खबर ताच्या बाबाक सिमाओक सांगता. मिस्सिया म्हणजे माकलोलो आमको मेळ्ळा, येवन तूं येवन पळय. अशें सिमाओची भेट जेजूक त्या दिसा पयली जाल्ली. आनी सिमाओक पळयतस जेजून ताका सांगलें, हाचे उपरांत तूं कॅफास म्हूण हांव तुका उलो मारतलो. तशें म्हळ्यार खडप. आनीक ताचे उपरांत सिमाओ जेजूचो एक व्हडलो अभिमानी जाल्लो. लोकाच्या वांजलांत आमी वाचता सिनोगोगांत जेजू शिकयले उपरांत तो सिमाओच्या घरा वेता. ताची सासू माय बोरी नातिल्ली, तिका तो बोरी करता. आनी ताचे उपरांत आयचें दृश्य आमकां वाचूंक मेळटा. सिमाओ आनी ताची संगती दर्यांत मास्ती धरून गेल्ले. सगळी रात तांणी दर्यांत झाळ देवन मास्ती धरून पेसाडलें, पूण ताका कितेंच मेळोंक ना. त्या दर्या तडेर लोक मस्त कूट चल्लो आनी खंय लोक आसलो की थंय जेजू वचून तांकां शिकयतलो आनी ताचें उतर आयकूंक सभा जाण सांगता मेळटले. आनी थंय एका दोणी सोडून सिमाओची ती दोण जावन आसली. दोणी सोडून लोकांक शिकोवन जाल्ले उपरांत तो सिमाओ सांगता, आमी गूड उदका या, थंय आमची जाळां देवया आनी मास्ती धरया. सिमाओ मास्ती धरच्यांत एक निपूण व्यक्ती जावन आसुल्लो. खंय मास्ती मेळटा म्हणलें तें तो जण आसुल्लो. आनी दिसता की कोणूच जाळां देवळ मास्ती धरिनातिल्ले. तांणी मास्ती धरची आसल्या राती. आनीक आतां ह्या मेस्त्रीन सांगले उपरांत
जाळां देवंकूत ताका तितलें मन ना तरलें, कित्याक सगळी रात ताणें जाळां देवन काम केल्लें, पूण कितेंच ताका मेळोवंक ना, पुरासाण ताका जाल्ली. आनी आतां ताणें जाळां नितळ केल्लीं, परतून मेळी करूंक ताका मन ना तरलें, जाल्यार हो मिस्त्री सांगतना तो ताजी दोन कान घेवन जाळां कान घेवन गूण उदका वयता, जाळां देंवयता आनी एक अजाप करता. सो बार मसली त्या जाळां शिरकता आनीक दोन दोणीच्या आदारान ती मासली ते थडीक हाडटात. मासली पळोवन शिमोक व्हरतो संतोश जाय जाय आसुल्लो, पूण तो कितें म्हणटा, सुम्या म्हजे तावन तूं पयस सर, हांव तुजे संगता येवंक फावो न्ही. आमच्या उतरांनी आमी सांगचें जाल्यार सुम्या हांव तुजो इस जावंक फावो न्ही, दुसऱ्यांक तूं आपय, हांव तुजे संगता येना. अशें पेद्रून सिमावन जिजूक सांगिल्लें. पूण जिजू कितें जाप दी म्हणटा, आज तावन तूं मासली पाकचो न्हय, बदलाक तूं मनशाक पाकतलोय. आनी ताचे उपरांत सिमाव आनी ताचे संगती जुवा आनी जाकोब आपली जाळां आपली धाकटी दोण थंय सांडून जेजूच्या फाटल्यान वेतात आनी जेजूचे पयले शिस्त ते जावंक पावतात. वैमो कशें न्हू, जेजून सिमावंक आनी ताच्या सांगात्यांक आपयले, ते ताच्या फाटल्यान गेले. तशेंच सुरेश परदेवान ताजी बरी खबर परगट करूंक सभा जाणांक आपयले. पयत पुस्तकांत सभा जाणांची आपोवणेची कथा आमकां वाचूंक मेळटा. जावं दी ते प्रवादी, जावं दी ते मुखेली, जावं दी ते आपोस्तोल, तांकां सर्वांक देवान तांची शुभ ताजी शुभ वार्ता परगट करूंक आपयली. आनीक आपयले मनीस कितें म्हणटात, सुम्या हांव फावो न्ही, हांव एक किरकोळ मनीस. इजायस प्रवादी म्हणटा म्हजे वोंट नितळ नात, म्हाका तुजी बरी खबर परगट करूंक जावचें ना. जर्मय प्रवादी म्हणटा म्हाका उलोवंक जायना. अशें तांच्यो अडखळ्यो त्यो मुखार घालतात. सिमाव म्हणटा हांव तुजे संगता येवंक फावो न्ही, हांव हे पातकी मनीस. अशें आपयल्ले हर एकलो मनीस आपूण इन्कार करतात. तेन्ना सरस्वर देव ह्या जेजू तांकां कितें बसयता, तुमचें तें आसलें उणें, पूण हांव उणें करतां, हांव गूण करतां, तुमकां हांव भागेवन करतां, तुमच्या संगत हांव रावतां, तुमकां बळ दितां, तुमकां धैर्य दितां. आज तावन तुमी म्हजें काम करतल्यात, आज तावन तुमी मनशाक पाकतल्या. आनी अशें देव तांकां ताचें बळ दिता, सांगतपण दिता, तांचें उणेंपण बोगसिता, आनीक तांकां सदांच धैर्य दिवन ताचें काम करूंक उत्तेजन दिता. आनी आपयले मनीस कितें करतात, तांची जिणी सरता म्हणसर अखेर म्हणसर तांच्या कामान ते मग्न जातात, आनीक तें काम विश्वासपणी करतात. आपोस्तोल जेजूची बरी खबर पटघर करून सगळ्या संवसारांत पावले. थंय तांणी क्रिस्तांव समुदाय प्रारंभ केल्यो. ती समुदाय पळोवंक भिस्पांक याजकांक तांणी निमयारले. अशें पवित्र सभा संवसारार विस्तारली. आनी आजुनी ह्या पवित्रसभेची जतन करूंक सरस्वती देव ह्या साकांक बिसायबान पाप सेबा विणटा. आनी ते तांचें काम मुंदसून व्हरतात. आज आमी तांचे खातीर प्रत्येक तरा मागजय. तांचें काम तें मागण्याचें, तांचें काम तें शुभ वर्ता परगट करचें, तांचें काम तें तांचे गोवळी तांचो गोवळी वावर बऱ्या तरान करूंक
तंका उर्बा मेळो भेर मेळो बोल मेळो बोलायकी मेळो आमी सदांच आमची पवी सभा तांचे खातीर मागता. आज हे आमी वाचप आयकत आसतना आमी मागजे आमच्याय समुदायांत आमच्याय कुटुंबांनी असले आपोवणे मेळो आनी अशें आमच्याय समुदायांतल्या तरणाट्यांनी आपोवणे स्विकार करून मुखार व्हरते शुभ व्हरत परगट करचे आपोस्तोल जावंक. त्या खातीर आमी कितें करचे आमच्या कुटुंबांनी मागणें आसचे. आमच्या कुटुंबांनी मोग एकवट आसतना थंय देव आपोवणे उपजतात आनी अशें आमचे तावणी सोबार येजाक उपजोवन देवाचें शुभ व्हरत परगट करूंक सोबार युवजण आमकां मेळटात. आदी म्हाका पास्त्यात गांवांत धांवन मिशनरी आमच्या गांवांत येवन तांणी शुभ व्हरत परगट केल्ली. आज आमचें काम जावन आसा. आमकां मेळ्ळी ती बरी खबर शुभ व्हरत आमी हेरांकी परगट करीचे आनी त्या खातीर आमच्या समुदायान ती देव आपोवणे मेळोवन दी म्हूण आमी मागचे. आनी तशेंच हें वाचप आज आमी वाचलें तें भगवान जुआंव पॉल दुसऱ्याक भोव मोगाचें जावन आसलें. पुवी सभेक दोन हजार वर्सां भरता आसतना ताणें आमकां एक विश्व पत्र बरयल्लें आनी ह्या पत्रांत तो ह्या वांजेलांत आयिल्लीं दोन उतरां आयकल्लीं. आमी दोन उतरां उल्लेखर म्हणटा दूख इन आल्तुम ला ते भाशेन तुमचीं जाळां गूण उदकाक देवया. म्हणजे पुवी सभेक आतां 2000 वर्सां जालीं आनी आतां आमी पुरतून नव्या उर्बेन जेजूची शुभ वार्ता परगट आमी करीचे. न्यू एवेंजलायजेशन आमी म्हणटा कशें आमी आमकां मेळ्ळी बरी खबर येदोळ मुशेर मेळ्ळी ती आमी जियोन आसावगी पूण आतां आमी दोडत्या उर्बेन परतून आमी ती परगट करूंक प्रारंभ करीचे. कित्याक पाश्चात गांवांनी क्रिस्तांवपण खालीस नांवा खातीर मात उरलां. खंयचे ते गरजेचें मात सोबार लोक पालता. त्या खातीर जुआंव पॉल दुसरो म्हणटलो खंय लोक कूट जाता थंय वचून तुमी जेजूची शुभ वार्ता परगट करा. आनी अशें शुभ वार्ता परगट करूंक आमकां एक नवो जीव दिलो आनीक नवो आत्मो दिलो आनी अशें आमी हर एकल्यांनी जेजूची शुभ वार्ता परगट करचे. न्हयच ह्या जागांनी बिस सायबांनी ह्या पाप सायबान बगर आमकां हर एकल्याकी जेजू म्हणटा आसतां तो मनशाचो पागी जातलोय तुज्या जिवितांत शुभ वार्ता तुवें आयकली ती तुजे तेंच तूं दवरी नाका बगर हेरांकी दी. तुजें जिवीत हेरां मुखार पर सोडून दी आनी अशें हेरांक तुजे तें आकर्शीत कर आनी अशें तुवें तुज्या सलते जिवितांत शुभ वार्ता परगट कर. तर आज आमी ही शुभ वार्ता आयकल्या उपरांत आमचें जिवीत हेरां मुखार पर सोडून दी. जेजूची शुभ वार्ता आमच्या जिवितांत आमी पयलीं जियोन हेरांक जियोंक आमी एक आमंत्रण दिव्या आनी आमचे मुखांतर ही शुभ वार्ता हेरांक मेळोवन दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी प्रत्युत्तरां मागया. आमी पावल्या बायलाची भक्तीन समर्पिता काणी मोगाची काणी का संगी बेटळटा जिणी आमची स्वीकार कर पावन कर भेटोनी आमची स्वीकार कर पावन कर काणी की आमची मोगा स्वरूप का जावन तुका भेटोची सर्गींच्या देवानी भरजिली आमची
कृपा दीजिए जिने मोगाची स्वीकार कर पावन कर काने की आमची मोगा स्वरूप का जाम तुका भेटोची सिरगिंचा दिन्यानी परजिनी आमची कृपा दीजिए जिने मोगाची मुझा बॉम मेनिनो आमचे बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानतात असलें सांव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्य पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा जेजूच्या यज्ञा वरवीं सगळ्या संसाराचीं पातकां तुवें काडून उडयलीं तोच यज्ञ आज बागेवन ग्रेगरीच्या परबे समयेर आमी तुका भेटयता थंय तूं वांटो घेवंक आमकां सगळ्यांक तुजें बोक्सणें सुबाम जिवीत मेळोवं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची खाळजां उभारुया आमी ते सर्वेस प्रार्थयो भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसोया वय श्यामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदर आनी सस्नाच्या देवा सर काडिनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो बगेवन ग्रेगरी धर्माध्यक्ष तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रम तुज्या पवी सभेक तूं फावो करताय ताचें पुनेवन जिवीत आमकां धेर दिता ताचे शिकोवन आमची गिन्यान उज वाडयता ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय देखून देवदूतांनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळपरांचो सर्वेस पाव तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका जय जय सर्वेस प्राचीनावी येता तका जय उंचर्गी तुका जय जय बापा तूं खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या दडून हिंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची खूद आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें वुंडो घेतलो तुका दीन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हुणें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी खूट तुमचे पसून समर्पणची त्याच परी जेवण जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान दीन वचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हुणें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सस्नी खररचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्यात तुमचे पसत आनी समेस्त मनशे पसत तें वरवतलें हे म्हज्या उडासा खरात बाबर तो सगळ फरगटूया सोम्या जेजू तुझे मारा आमी सामरंता तुझे पुनर जीवन आमी परगता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी यात्रेता बापा जेजूच्या मरणासोनी पुनर्जीवन पुनः स्वामी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सुवंडो आनी सोडूणची कास तुका समर्पिता
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कुडन रगत सेवतल्या मात सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनो जिवन पुनसो बरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे परसडीत मुखार मोल पळोवन फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कोर मोरये देवाचे मये संगाती भगेवन झुजे ती सोपती भगेवन दोरपुतांनी सर कोळी तुका मानवल्यान प्रत्येक सावन भगेवन ग्रहेगरी ते सगळ्या भक्तां संगाता सस्त सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. थ्यास जेजू संगता थ्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक पवणा सर पद वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. आमच्या स्वतंत्रच्या अज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी आतां धीर घेवन म्हणूया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज संकाय, तुजी खुशी सर्गार जाता तशे संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशे आमचे पदकां बगस आनी आमकां ताळ्ळ्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सुरेशपरा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडून दवरा जेजू क्रिस्त जेणें बरवश्यान अत्रेकल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पदकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाचय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनांच्या सासना. सुम्यान जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मता म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबतचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राज वर्सलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. एकमेकाक शांती दिया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सुम्यान जेजू क्रिस्त तुजी कुडन रगत आमी आतां शिवंक वयता ती आमचेर झरती आनी केस धाडिल्ल्यान सावन पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिवं. हो जावं सा जेजू देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती शिळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पुढच्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. अत्मी कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रमेंतांत खरोस हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास तुजो सर मोग करतां आनी तुका म्हज्या अत्म्यांत घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी अत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तांव केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन.
जेजू तू ये कासा तू ये बिडार करूं तू ये प्रार्थया सर्गिंचा बापा जेजू तुझो पूत आमचो एकलोस गुरु तोस आमच्या आत्म्याचो पोषण तुवें दिलो जिवो बुंडो तुजे कडचे तुजे संपूर्ण सस शिकोवंक आमकां उर्बेवन कर आनी त्या सता परमणें माया मोगाच्या करण्यांनी आमचें जिवीत फुडादी करूं ह्या जिवना वरवीं आमकां गठाय ही ह्या आमी मागता भगवान ग्रेगरीच्या पवित्र समयेर तुझ्या पुता जेजूचे नाव ही आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वपदविदा देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं आमेन वसुनिया क्रिस्त शांती तुमकां धरता देवाचे व्हड उपकार बाळका जेजूचे नवें मनशाच्या भुरग्या संगत रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सुमी जेजू मनशेचो इश्ट जावन जियेलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशाक फावलो पिडा गुणकन देवीक वयस म्हणले नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यान शिकयल्लो जेजू मिस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता प्राग असो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता आमची तेसावां आमच्यो गरजो सर जेजू बाळकाच्या पांयांतळ आमी दवरया सभा जाणांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां तांची मागणी जेजू बाळकाक सांगया आनी सांगता म्हणया ये भगवान जेजू बाळका तुजे सर पृथ्वी अजा पितरान उगडा पिकेली आसता आनी तुजो हात दसांव दिकोकलो आसता तुका पातीने उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावानी बळ आमेन आमचे बापा सर्गीच्या तुजे नांव पविसां तुजे रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्ग जाता तशी संसारान जावं आमचो दीस परतो ग्रास आजमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळल्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार न्हू मान मुरे कृपे मुरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितो तूं सदैव आनी सदैव फळचे कुशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाच्या माये मा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमेन आनी देवाचो पूत मनीस चलो आनी आमच्या मोदेची येलो मान बरे कृपे मुरले सुमी तुजे संगता श्री अंबितो तू सदैव आनी सदैव फळचे कुशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाच्या माये मा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमेन आनी देवाचो पूत मनीस चलो आनी आमच्या मोदेची येलो मान बरे कृपे मुरले सुमी तुजे संगता श्री अंबितो तू सदैव आनी सदैव फळ जेगुसीचें जेजू भगवंती मोरये देवाच्या माये मा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमेन आनी देवाचो पूत मनीस चलो आनी आमच्या मदेची येलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जसो आदी तसो ता आनी सदां सर्वदा आमेन जेजू बाळकां आमचे
महिमा बापा खानी पुता खानी पवित्रत्मया जशी आदि तशी आता सदा सर्वदा आमेन जिजु बलकाम चिर बसाऊं गले न्यायकम चिर मागने महिमा बापा खानी पुता खानी पवित्रत्मया जशी आदि तशी सासान सदा सर्वदा आमेन जिजु बलकाम चिर बसाऊं गले न्यायकम चिर मागने जिजु बलकाम मागने संगत मुनिया जिजून बलकान केल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी आतां मौनपणी अर्घां दिवया. संगता म्हणया ये भोव उद्धार बळो जेजू तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दया केल्या देवळा उपकारा खातीर आमचे अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे काकुती आमी वर्ण दिल्या. तू जाऊन असाय आमचो देव रचणार आणि सांभाळणार. आमची सगळी पातळी तुझ्या आम्ही दवरता. तुझ्या आजा पंचाई माझ्या मारिफात तुझे भक्त सगळ्यां विस्तारून दे. सर क्रिस्तांव तुझ्या बापणा मान देऊन दे. आणि तुझी कर्णातली देविक मजत करून दे. सर स्तुती आणि महिमा जाव तुका बळका जेजू. आमेन. सुमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवे रावो तुमचे संरक्षण करू. तुमचे भितर तो रावन तुमकां सांबाळून तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट करून तुमच्या पाटल्यान तो रावन तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावन तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रत्म्या सवें जियेत आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सकल सांगाता मेल्या सकल लागी सर्या. आमचे ताळे एकर्या मोरे कोगळसिया. वोरता इतला निसो तांसो एक मुकुट गुंत्या आनी मायेक दिव्या. सकल सांगाता मेल्या सकल लागी सर्या. आमचे ताळे मोरे खोगळसिया. फाल्यां भितर पावतली ही शिवती आबवली. फुलां तर खंय मेळतली मोरेक फावो साल्ली. करिया तांसो एक मुकुट दुंग्या आनी मोये दिव्या. सकल सांगाता मेल्या सकल लागी सर्या. आमचे ताळे ये मरिये हो गळसिया ती गाता वर्णिया गायती
देवा हम चंद्र समान बापाजी पिताजी पवित्र आत्मी आमेन।